Watch reaction of CM Pramod Sawant and South Goa MP Captain Virito Fernandes on the RACF board bill passed in Parliament. Works Amendment Bill 2025 हाजेर मुद्दामून बरो इश्यू रेज केलो. हांव सगळ्यात पयली माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे खूब अभिनंदन करता. It is a visionary efforts for enhancing this is an important reforms in Works Amendment Bill 2025. हे बिल खरे म्हणजे 2024 पहिले फावटी आयले ते जॉइंट पार्लियामेंटरी कमिटी कडेन गेले आणि जॉइंट पार्लियामेंटरी कमिटी हॅव सजेस्टेड द मेनी अमेंडमेंट फॉर दिस बिल ऑल्सो. पहिली गजाल ह्या बिलांतल्यान इट इज एन एनहान्समेंट इन द ट्रान्सपरन्सी. हेजे अमेंडमेंट बिलान विच रिमूव्स द सेक्शन 40 हो जो काडटा पयली इट इज एन वक्फ बोर्ड युनिलॅटरली जे डिक्लेअर करताले की प्रॉपर्टी ही वक्फाची आसा म्हणून. ओके ही हो चुकी हे घोषित करताले पयली ताजेर कायदेशीर चौकशी जातली. तेजे डॉक्युमेंट्स जे आसा पयली हे व्हेरीफाय जातले आणि त्या खातीर ते डायरेक्टली दावो करताले ही वक्फ बोर्डाची आसा पयली ते कॅन्सल करतले. ताज्या पयली आनी एक गजाल स्टेटीत वक्फ बोर्ड ना. वक्फ बोर्डाची खंयचीच प्रॉपर्टी आमच्या गोंयच्या स्टेटीत ना. म्हणून हांव म्हणजे गोंयकारांक सगळ्यांक सांगूंक सोदता की गोंय जशें सर्वधर्म समभाव खूब बऱ्या पद्दतीन आसा त्या पद्दतीन सगळ्या धर्मी हिंदू मुस्लिम कॅथलीक हांच्यानी ती शांतता पाळची. कारण देशात वक्फ बोर्डूच ना आणि वक्फ बोर्डाची कसलीच प्रॉपर्टी ना तेज्या खातीर हेजो डायरेक्ट इम्पॅक्ट स्टेटीचेर जायना. बट तरी सुद्दां इन द नॅशनल इंट्रस्ट वक्फ बिल जे हाडला ताजें हांव स्वागत करता आणि खरोखरूच माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी इन द नॅशनल इंट्रस्ट हे बिल हाडल्या बद्दल हांव ताचें खूब अभिनंदन करता. हे बिल जे आसा हे खरोखरूच कायद्यानुसार आसा कंप्लीटली आणि ताका लागून हाजेर तेजेरी 2-3 दीस सजेशन्स केले. पयले फावटी वक्फ बोर्डाचेर महिला रिप्रेझेंटेशन दिवप ही बरी गजाल आसा. जेणे करून आमी म्हणटा की देशात महिलांचे सशक्तीकरण करप हो जो माननीय मोदीजीची संकल्पना जी आसा ह्या वक्फ बोर्डाचेर आयज पर्यंत महिला नाशिल्ल्यो आनी ती महिलेचे रिप्रेझेंटेशन जे आसा ते दितले. तिसरी गजाल इट इज एन आमी म्हणटा की एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अकाउंटेबिलिटी हाज्या खातीर सुरवातीक हेजेर अप टू कलेक्टरा पर्यंतच म्हणजे हे डिसिजन हे वक्फाची प्रॉपर्टी काय ती प्रायव्हेट प्रॉपर्टी हे डिसिजन सुद्दां कलेक्टरूच घेतालो. बट तेतून अमेंडमेंट करून कलेक्टराच्या पेक्षा ताज्या पेक्षा सिनियर सेक्रेटरी रेव्हेन्यू लेवलचे ऑफिसर्स वो घालून त्यांनी डिसायड करचे हेजे म्हटला पयलीं हितून एक अकाउंटेबिलिटी जी आयिल्ली आसा. थर्ड थिंग वीज इज एन डिजिटलायझेशन एंड ओवरसायट. आमी म्हणटा तेजे डिजिटलायझेशन आनी तेजी देखरेख जावप हे गरजेचें आशिल्लें. जितक्यो वक्फ बोर्डा कडेन प्रॉपर्टीज आसात ह्यो तेंच्यांनी नोंदणीकृत करप हेच तांकां सक्ती आसा. म्हणून जेणे करून तितून ट्रान्सपरन्सी आयल्या म्हाका दिसता आनी जे अतिक्रमण जाताले प्रत्येक फावटी ते आडयले वयतले. बाबा कितली प्रॉपर्टी आसा खंयसर आसा ते रजिस्टर्ड जावप हे गरजेचें आशिल्लें आनी तें जाल्ल्या कारणान अशा पद्दतीचो जो आहा पयली तो हो कायदो तांकां स्ट्रिक्टली यूज जातलो. आमी म्हणटा तसो ह्या वापरा वयल्यान ह्या वक्फ ही संकल्पना जी आसली पयली तेजो एक मिसयूज जातालो. तो मिसयूज हाज्या फुडें जो आसा ह्या प्रॉपर्टीक धरून हाज्या फुडें तो जावचो ना. आमी जाका म्हणटा की ही डायरेक्टली डिक्लेअर केली विदाउट तेजे डॉक्युमेंट कांयच ना आनी तेज्या फुडें हे जावप त्या खातीर इट शूड बी द म्हणजे प्रोटेक्टेड रेजिमेंट. एक हितूंतल्यान बरी ट्रान्सपरन्सी जी आसा पळय ह्या हितून येवपाक लागतली. तशें पळोवंक वचत जाल्यार वक्फ रद्द विधेयक हे 2024 हाडलेलें आनी तेज्या उपरांत हो बोर्ड तसो म्हणजे भारतात पयलीं पासून वक्फ हेच्या अंडर म्हणजे 1913 ते 1930 ताज्या उपरांत 1952 हे कंटिन्युअसली चालू उरलें आनी चालू उरल्या उपरांत हाजेर अननेसेसरी खूब मोठ्या प्रमाणात जवळपास 58,000च्या पेक्षा चड प्रॉपर्टी तेंच्यांनी ह्या वक्फ बोर्डाच्या अंतर्गत जे आशिल्ल्यो त्यो चॅलेंज करपाक शकनाशिल्ल्यो. तेजो चॅलेंज करपाचो रायट्स जो आशिल्लो हो वक्फ ट्रिब्युनलाकूच आशिल्लो. तो ताज्या फुडें हायकोर्टाक गेल्ल्या कारणान लोक आपल्यो चॅलेंजूय करूं शकना. खंयच्योय प्रॉपर्टी ज्यो आसा वक्फाच्या सकयल डायरेक्टली वचनाशिल्लो. आनी त्याच बरोबर लास्टली वक्फ बोर्डाच्यो प्रॉपर्टी ज्यो आसा ह्यो विशेश करून एड्युकेशन आनी हेल्थ ह्या सॅक्टरांत खूब मोठ्या प्रमाणांतूय यूज करतो. हाजेर तेंच्यांनी अंडरलायन केल्लें आसा म्हणटा तशें. सो दॅट इट वील बी द यूज फॉर द कम्युनिटी खूब मोठ्या प्रमाणात त्यांचा कम्युनिटी खातीर यूज जातलो.
म्हाका दिसता की हे खंयच्या धर्माच्या विरोधात नसून हे देश हिताच्या विरोधात, देश हिता खातीर आसा, धर्माच्या आनी जातीच्या विरोधात ना. इन द इंटरेस्ट ऑफ नेशन. त्या खातीर वक्फ बिला खातीर अमेंडमेंट जे हाडल्या ताचे सगळ्यांनी सपोर्ट करप गरजेचें आसा. गोंयांतले सगळे मुस्लीम भाव हे आमच्या बरोबर आसतले. इन द इंटरेस्ट ऑफ द नेशन इंटरेस्ट हे तांच्या खातीर मागता. आनी गोंयांत वक्फ बोर्डाचो डायरेक्ट कांयच इम्पॅक्ट पडना. पूण खंयसरूच गोंयांत म्हणजे हाजेर कोणीच कसल्याच जातीनिय धर्मनिय हातूंतल्यान प्रॉब्लेम क्रिएट करचे न्ही. गोंयांतली शांतता अशाच पद्दतीन टिकोवन दवरची हे हांव सगळ्यांक मागता. आयचे न्याय संहितेचो रिव्ह्यू घेता आसतनाच म्हाका वक्फाचेर उलोवपाचोय बी ही संद मेळ्ळी. हांव परत एकदां माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हाचे बिल हाडल्या बद्दल आनी देशाक अशा मेजर रिफॉर्म करपाक कांय हरकत ना. हांव खरोखरूच तांच्या मना पासून अभिनंदन करता. Captain, recently the WAF bill was passed. Your take on that? See, there are so many problems in the country. There's unemployment. There are people who can't afford health. There are health issues. The inflation is at its peak. People can't afford 2 square meals a day. When there are so many problems, the government has got the time to bring this Waqf bill. For what? It has been passed now, forcefully, bulldozed. Now if you see that the provisions of the bill, they are against the community. Now when the government and their lead speakers, the Parliamentary Affairs Minister and the Home Minister, Mr. Amit Shah, they said that they want to take care of the Muslim community. This bill has been brought for the benefit of the community. Who is talking this language? From the BJP, you don't have the guts or the gracefulness, I will say, to give a ticket to a single candidate from the Muslim community, and you are talking about looking after the Muslim community. It's a big joke. Secondly, some provisions which are there. Now, if there is a property which is under the Waqf body or trust, this particular bill gives powers to the collector. The collector will decide whether it belongs to the Waqf or it belongs to government. Now, whether it belongs to government, who is collector? Collector is somebody working for the government. So, you will become the judge for your own property, or you want to snatch the property from the Waqf. Then, other thing which we told them, which they have not accepted, you are bringing a person from non-Muslim community. A non-Muslim, you are putting it on the body to decide. Now, that is itself shows that there is an ulterior motive of the government. Today you are doing it with the Muslim community, tomorrow you will be doing with some other minority community. And we have lived as, in harmony, communal harmony. Why are you creating this problem, engineering this problem of communal disparity in the country? So there are so lot of things where opposition parties came together, they tried to put sense in the government, but somehow it now seems that the government is hell-bent in creating a divide in the name of religion by interfering in the religious affairs of a community. Thank you.